मिसाची बेट सुरू जाता आमी सोगलीं तोयार जावया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सोगलीं येवकार दिवया आमचो याज्ञीक भितर सरता आमी सोगलीं येवकार दिवया बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयांचे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं मंगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सरपोतवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगूर अपराध ह्या पासत म्हाजी मन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपोत वेदात देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थुया बापा तुवें म्हाजी मन सुवावाक तुज्या यात्निकाक जेजूच्या मोगान पिसो केलोय त्या मोगान तो खुर्साक वेंग मारूंक आनी आपणाकूच संपूर्णायेन त्याग करूंक पावलो खुर्सार मारलेल्या जेजूचो सदांच विस्वाशीपणी पाटलाव करून तुजे मोहिमेन तुका सासणांक मुखी पळोवचें भाग आमकां फावो कर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप कोलपतल्या हॉस्टोलोल्या जुलूम दितोल्या शाराक कनिश्टाय येता तें केन्नाच आपोवण्याक कान दिनासलें चूक दाखयल्यार मानून घेनासलें सर्वेस्पराचेर ताणें केन्नाच विस्वास ठेवूंक ना आपल्या देवा सोरशीं तें केन्नाच लागीं सरूंक ना पळय सगल्यांनी सर्वेस्पराच्या नांवाक उलो मारच्यात आनी एकाच सुवावा खाल ताची सेवा करच्यात हांव पुरसांक नितोळ ओंड दितलो इथिओपियाच्या नदीच्या कांटा फुडें पर्यंत म्हजे पुजारी म्हाका देणी हाडटले तो दीस पावतच म्हजेर आड केल्ल्या वायट कोरण्याची लॉस तुका भोगची ना कित्याक तुजे मोडल्या गर्विश्टांक हांव काडून उडयतलो आनी म्हज्या पवित्र पर्वतार तूं गोरवान चलची नाय तुजे मदें हांव दवरतलो एक ल्हानवीक आनी खालती पोरसां आनी इस्रायेलान उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवाचेर विस्वास दवरतली ती कांय वायट करची नान खोटी मारची ना तांच्या तोंडान लोबाडी जीब मेळची ना कोणाचीच भिरांत नासतना ती चोरवाक वेतोली आनी विसो
येतोली. देवाचे उतर हे जाबाब दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. आनी एक फावट दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिन वाजतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या ओतम्यांक वडवीक मेळटा. जाबाब दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मूर पडटल्या. तकली पोंदाक घालून तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जाबाब दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. येसोम्या काला कोरिनाकाय तुझे पोरचेची पातकां बोगोस. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हळें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या चडशें येवन म्हळें, पुता वच आनी म्हज्या दाकाच्या मळ्यान आयज वावर कर. पुतान म्हळें, ना वेचो ना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या चडशीं वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परती पाळून म्हळें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खुशी केली? ताणें म्हळें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, 2 वसूलदारांनी नायकिनी तुमचे आदी सरकाराच्यान वेता. कित्याक जुवांवाची नितीची वाट शिकोवंक तुमचेशी आयलो आनी तुमी ताका स्वत मानूंक ना. पूण 2 वसूलदारांनी आनी नायकिनी ताका स्वत मानलो. तें पळोवन तरी तुका ताका स्वत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, सोफोनियास प्रवादी आमकां सांगता आमी कितें करूंक फावो ना तें. तो म्हणटा, इस्रायल लोक केन्नाच आपोवण्यांक कान दिनासले, चूक दाखयल्यार मानून घेनासले. सर्वेस्पराचेर तांणी केन्नाच विस्वास ठेवूंक ना. देवा सोडशीं ती केन्नाच लागीं सोडूंक ना. आनी फुडें आमकां सांगता आमी कितें करूंक जाय तें. वायट करूंक फावो ना, फोटी मारूंक फावो ना, लाबाडीची आमच्या तोंडार आसूंक फावो ना. मोगाळ भाव भयणीनो, सगळें वायटापण पयस करूंक प्रयत्न करीत रावूंक आमकां कृपा देवा लागीं मागुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता, पयलो पूत ना वेचो ना म्हणटा, पूण मागीर मन बदलून वेता. आनी दुसरो पूत वेता सायबा म्हणटा, पूण वचो ना. जायते फावटी ह्या दुसऱ्या पुता भाशेन आमी तोंडान देवाक वय म्हणटा, पूण करण्यो करून दाखयना. देवाक जाय आमी मन बदल्लें आनी करण्या वरवीं देवाची खुशी केली. हें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओडो बेतोयता. प्रेतो मिंदिला मुनशा भावनान केला.
तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाक्षरो बेठोयताव दाखवालीन दिला मुनशा बावुरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सोय म्हज्या बावडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्तोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र विचारावाक सर्वेस्पर मानून घेवन कनवड्या बापाक बागेवन सुवामाचो उगडास करून खुर्सार जेसून भेटयल्ल्या बलिदानाच्या समोरोबान आमी आतां भक्तीन वांटो घेता तुजें सुख एकवटोन तुजे खुशे प्रमाणे खुर्सायिल्लें आमचें जिवीत दिसपट्टी तुका मोगान भेटूं ह्या बलिदानांतली आमकां खोटाय मेळूं क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्ताली आनी सतताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजोन पूर्ण केलें आनी सासणीक कारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देडे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सत्तर बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून येणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं तें आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर उंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसमे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा
Cora. Marta sogurt porgotunia, somia Gesù, tuce moron, ami somoromatao, tuce ponor, jibon pon, ami porgotao, tuja yeniak somia Gesù, ami otrectao, tuja yeniak somia Gesù, ami otrectao. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळूच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिवपासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेकतेल्या हांगा सोमेसता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेख तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पती सांगता, भाग्यवंत दोन दुतां भाग्यवंत कुर्साचो जुवांव आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदविदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरंदतान मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे कुशेक परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता.
ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवण हांगा पयल्यान ती सुवादी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान राबोंक ये. बाबा भयणी आमी सोगलीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेसू भाव समेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेड्याक तुमी करतात तितलें करीन सांगता म्हाका पावलें. सोटोद्वितारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन दासलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेन दासलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, मागीर जुवामाच्या जिवितांत विचित्र उजवाडान खुर्साचो गूट तुवें आमकां ओळखून दिलोय. ताचो उगडास करून खुर्साच्या बलिदानाच्या ह्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. त्या वरवीं आमचो खुरीस उखलून घेवन जेजूचो पाटलाव सोडिना जावंक आमकां घोटाय दी. आनी खुर्सार जेजून जोडलेले सर मनशांचे सदगुणीची ओळख आमच्या भोंवतण्याच्या मनशांक दिवंक आमकां उमेदीन भर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सदपदविदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्यार तुजो खुरीस उबार चलये म्हज्या पाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव खऱ्यांनी तो सासनांक ओगडायता. म्हजो
तुमचो फाटलाव करूंक तुजी खोशी साल्यार तुजो खुरी सुपार सोर्ये मोच्या फाटल्यान. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव होतो. आमेन.